25वी शेणे गोंयबाब कथामाळ पुराय गोंयभर 20 केंद्रांनी सुरू जाल्या. कांय केंद्रांनी सकाळच्या दिसाक जातली आनी कांय दनपारच्या दिसाक जातली. ह्या कथामाळेक आतां मेरेन आमकां जो फीडबॅक आयला ताका बरो प्रतिसाद लाभला. सांगे सारके केंद्रान 72 सर्तकांनी वांटो घेतला. आजुनूय आमकां आंकडो येवपाचो आसा. आनीक नवी नवी काणयो, नवी नवी भुरगीं, कांय वेळार पालक, शिक्षक नाजाल्यार आज्यो तांकां घेवन येतात. आनीक हे तरेची ही सर्त म्हाका दिसता पुराय भारतभर इतल्या व्हडल्या आवाठाची जाता अशें म्हाका दिसना. आनीक ह्या सगळ्यांचें आमी डॉक्युमेंटेशन करपाचें आसात. कांय आनी आयज केंद्रीय पातळीर जाता, मागीर 16 ऑगस्टाक राज्य पांवड्यार, जिल्ल्या पांवड्यार आनी निमाणी फेरी राज्य पांवड्यार जातली. त्या समयार मुखेल सोयरे म्हूण आमगेले नामनेचे कथाकथनकार FM रेडिओचे मागीर कहानी सुनाता हुजो निलेश मिश्राजी येतले. ह्या वेळार जायते सगळ्या केंद्रांनी पुस्तक प्रदर्शन आसतली. पुस्तकांचोय खप आमचो खूब वाडटा. त्या भायर हे फावटी आमी कांय पुस्तकां भुरग्यांक फुकट 25वें वर्स म्हणून भुरग्यांक फुकटूय दिवपाचें आसात. सो तो एक आमी नवो हें केला, प्रयत्न केला की आमचो एकूच हेतू आसा की पुस्तक भुरग्यांनी पुस्तकांनी रिकचें, पुस्तकांची तांकां गोडी लागची. आनी ह्या कथामाळेक लागून तें घडटा अशें आमकां दिसता. खुबशे लोक कथा बरयतात, काणयो बरयतात. कांय पालक, शिक्षक जे प्रस्थापीत लेखक आसात तांचे कडल्यान बरोवन घेतात. कांय जाण अणकार करतात, कांय जाण लोककाणयो सादर करतात. वाचनालयां भरपूर सक्रीय जातात. सो त्या खातीर ही फक्त निखळ कथाकथन सर्त उरना, तर हो कथाकथनाचो उत्सव जाता. आनी कोंकणी भाशा मंडळाक वर्सान वर्स आंकडो हो वाडत आसा, हाची खूब खोस भोगता. ह्या वर्सा आमकां हेर प्रांतांतल्यानूय विचारलें की तुमी गोंया भायरूय ही संद कोंकणी भुरग्यांक दिवची. ताचोय विचार फुडाराक जातलो, चड करून कर्नाटका, केरळ आनी महाराष्ट्रा भितर. मुखार तें कशे तरेन ताचें आयोजन करपाक शकता हाची कोंकणी भाशा मंडळ विचार करतलो. सगळ्या सर्तकांक हांव जय आवडयतां. सगळ्या सार्थकता आसा अशें तुका तरी दिसता, तरी म्हाका ना तशें दिसना. तुजे सारके लाडके म्हजे गोंयकारांनी भोंवता, ताका लागून ज्यूस चालूच आसा. अशें समजून हांव म्हज्या आंगार ही शास्त्रां बाळगिता. काणीशी ते उस्मानाच्या सांगले वयल्यान शास्त्रां सतत घडलो, आपलो जीव संकश्टान घालप. थँक्यू. हांव तिसरेंत शिकता. म्हाज्या स्कुलाचें नांव पुरी प्रायमरी स्कूल. आयज हांव तुका एक काणी सांगता. म्हाज्या काणयेचें नांव विनू आनी दोन बुकले. एका गांवांत एक व्हडलो भाटकार रावतालो. तेज्या फाटल्यान एक कामगार रावतालो. ताचें नांव विनू आसलें. तो सगळें काम करतालो. ताणें एक काम म्हणल्यार ताचे दोन बुकले घेवन न्हंयकडेन वचून उदक हाडपाचें. ताचे कडेन दोन बुके आसले. एक आसलो बरो आनी दुसरो आसलो फुटलो. फाटल्यान उदक घालताले. ताचे भशेन तो आयजूय खंयतरी बुकले घेवन न्हंयकडेन वचून उदक हाडपाक गेलो. तेणी दोनूय बुकले घाले आनी खांब्यार दवरून परत येवपाक लागलो. येता आसतना सगळ्याच्या भशेन तो बुकलो घेवपाक लागलो. घोळान घोळान तो फावतो जालो. हें पळोवन बरो बुकलो हाताक लागलो. आनी तेणी म्हणलें, आरे हें कित्याक तूं सगळो गळटा मरे? तुका लागून विनू चड काम करता. आनी हांव पळय
दर्शनाच्या पलीकडे गेले. शिवान दादांना आडवत विज्ञान प्रांतात उदक उतरले. परत उतरले आणि गाढवाची मेजूर मांडली. पर्यंत झाली. गाढवाची मेजूर पर्यंत तू अशी सगळ्यात मोठा पडल्यात पलीकडे येता अशी आणि सांगतले माझे कहाणीचे नाव चोर आणि कोंबडा. चोर आणि कोंबडा. एक दीस काय चोर गावात विकला पण ताका काय सापडला ना. माने एक कोंबडो ताका दिसलो. ताणी ताका धरलो. आपल्या घरावरून ताका जिवेशी मारपाचे थारायले. कोंबड्यान ताका विनयले, साहेबानो तुम्ही म्हाका मारूंक नाका. सामाजिक हांव बेगी पडपी प्राणी. म्हजो असो घात करूं नाका. हांव सकाळी कुकरुकू साद घालून लोकांक सांगता. चोरांनी सांगले तुका जिवेशीक मारपाक जाय. तूं आमचो खरो दुस्मान. तूं साद घालून लोकांक सांगे करता. तुवें आमचो धंदो काबार केला देखून तुका ख्यास पावता. इतलें सांगून चोरांनी ताची दोंगटी कापली. ते सामाजिक वाव करताना लेगीत आपणे सावध रावचें. देव बरो दीस. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.